कुडचडेचो भाजपाचो आमदार निलेश काब्रालान आपलो 53वा वाडदीस दबाज्यान मनयलो। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, भाजपाचो पक्षाध्यक्ष दामोदर नायक आनी कांय आजी माजी आमदारांनी हाजेरी लायिल्ली। पळयात हो खोशयेचो दीस, निलेश काब्रालाचो वाडदीस। सगळ्यात पयली सगळ्यांच्या गोंयकारांच्या वतीन गोंय सरकारच्या वतीन निलेश काब्रालाक वाडदीसाची परबी भेटयता। कुडचडेकरांचो मोग ताचेर सदांच आसा, हाज्याय फुडें आसतलो। सकाळी 8 पासून आतापर्यंत मेळूना, दनपारां जेवपाकूय मेळूना। खरोखरूच ताचेर कुडचडेकरांचो सगळ्यांचो मोग आसा, तो मोग असोच वाडत रावचो। एक विजनरी लिडर ह्या हातूंतल्यान 2012 विधानसभेत आमी दोगूय बरोबर विधानसभेत पावले। हांव पळयता की आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर काम करता आसतना विजनरी डेव्हलपमेंट मुखार दवरून कुडचड्या ल्हानशा शहरा खातीर ज्यो ज्यो गजाली जाय त्यो सातत्यान तांणी गजाली करपाचो प्रयत्न केला। थोड्यो गजाली उरल्या, ना म्हणना थोडीशी डेव्हलपमेंटाची कामां उरल्या, ती कामां एखाद्या ह्या 2 वर्सांच्या पिरियडांत कंप्लीट जातली। कारण की खात्री आसा की विजन विजन कंप्लीट करतलो। आणि हे सगळें करता आसतना जेन्ना ताका गोंय राज्याची सरकारची संद मेळ्ळी तेन्ना गोंयची वेगवेगळी कामां करपाकूय बी विजयनी नदरेंतल्यान ताणें ती कामां फुडें व्हेला। हांव ताका ताचें पॉलिटिकल भविश्य उज्वल आसा। हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीन कुडचडकारांची आनी गोंयची सेवा करपाची संद ताका देवान दिवं, तुमी दिवची गुड न्यूज भी काय ना काय ना